इन वोट्स मेळ्ळे लीड पूण खंय तरी कमी जाले काउंटिंग. आर यू हॅपी विथ दी इलेक्शन्स काय तूं कितें सांगपाक सोदता? वी आर नॉट व्हेरी हॅपी विथ द रिजल्ट्स म्हणल्यार आमी एक्सपेक्टींग एटलीस्ट 5,000 लीड आमची आसतली म्हणून. पूण 2-3 गोश्ट्यो आमच्यो जाल्यो त्यो मातश्यो आमच्या अगेन्स्ट गेल्यो. हो वास्को कशें आसा, वास्को सगळ्या समाजाचे लोक आसा, यूपीचे लोक, कर्नाटकाचे लोक, सगळ्या तरेचे लोक आसा आनी हे सगळ्या लोकांचो हो वेडिंग सिजन आशिल्लो. सो आमचे 1000 वोट पयलीं म्हणटा ते थंय गेले. तातूंत भितर गरमेचे दीस आशिल्ले बट दॅट इज नॉट एन एक्सक्यूज. आमचे लोक भायर आशिल्ले तो आमकां खूब मार बसलो. थोडे कडेन आमकां म्हणजे वोटींग पर्संटेज आज आमी बसतले खंय फॉल्टर जाले नाल्यार खंय आमचें कितें चुकलां वी वील डेफिनेटली स्टडी. इट इज नॉट दॅट बट आमकां दिसताली की एटलीस्ट 5,000 लीड आसपा जाय. ती 2,600 जाली वीच वी आर ऑल्सो नॉट व्हेरी हॅपी. बट वी वील स्टडी वॉट इज द रिजन्स वाय वी हॅव म्हणजे इतले आमकां 1,000-1,500 आमी खंय कमी पडले ती स्टडी करून आमी हें पडलें. पूण ओवरऑल आय थिंक सो लीड पळोवपाक गेल्यार वी आर नॉट व्हेरी हॅपी आनी वी डेफिनेटली वॉन्टेड अ लीड ऑफ 5,000. तुम्ही सद्याक हे कॉन्स्टिट्युशन यू ऑब्वियसली गिवन द लीड खंय तरी लीड कमी जाली. यू थिंक देर वॉज अ कन्फ्युजन इन द मायंड ऑफ द वोटर्स, एक सायलंट पॅटर्न ऑफ वोटींग जालें वास्कोन? डेफिनेटली अशें दिसून येता. 1,000 भर तरी 1,500 मतां जी आसा ती खंय तरी कित्या खातीर शिफ्ट जाल्या ही अजून आमकां कळना. सो वी आर स्टडींग वाय दीस इज हॅपन. म्हणजे हाजे पयलीं अशें केन्नाच जावना. सो मे बी देर आर वेरियस रिजन्स. सो वी आर एनालायझींग ईच अँड एवरी पार्ट. आज आमचो अध्यक्ष बी सगळे येतले आमी बसतले, आमची टीम सगळी बसतली आनी मे बी फाल्यां परवां वी कॅन टेल यू एक्झॅक्टली वेर वी वेंट रॉंग ऑर खंय वेर वी फेल टू कन्विन्स द पीपल. वी वील ऑल स्टडी ऑल दीस थिंग्स. एक्सटेन्सीव डोर टू डोर कॅम्पेनिंग केल्ले तुमी, ताजे डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट्सूय केल्या. यू थिंक यू नीड मोर टू कन्विन्स द पीपल दॅट यू नो अबाउट डेफिनेटली पळय आमकां सपोज मतां कमी पडली जाल्यार वी हॅव टू आस्क द पीपल आमी खंय चुकल्या ते आनी वाय वी हॅव फेल टू कन्विन्स. वी हॅव टू आस्क अवर सेल्फ नाल्यार खंय इंटरनल कितें जालें. आमकां थोड्यो गोश्टी कळून आयल्या की कितें कितें जाता. दुसऱ्यांक हाडलें की दुसरी टीम हाडली की आमची टीम मातशी हें जाता सायलंट जाता. सो देर वेरियस फॅक्टर्स बट देर वेदर दॅट हॅपन नाल्यार कितें हॅपन. सो वी आर एनालायझींग एवरीथींग आनी डेफिनेटली वी वील पळय आमी खंय चुकल्या जाल्यार वी वील डेफिनेटली ट्राय टू इम्प्रूव. ताजे बद्दल हें ना. वी हॅव फेल टू कन्विन्स द वोटर्स why where we have failed. We will ask the voters, we will go to the voters, we will ask them where we have failed. पूण थोड्या जागांचेर आमकां खूब बरी मतां पडल्या. सो इट इज अ व्हेरी कन्फ्युजींग ट्रेंड कसो. सो वी वील डेफिनेटली एनालायज. दाजीबाब खंय तरी बिफोर जस्ट ऑन द ईव ऑफ इलेक्शन्स कार्लोस बाबाक तुमी काँग्रेसींतल्यान वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सीन BJPन हाडलो आनी इट वॉज एक्सपेक्टेड की बोथ ऑफ यू हू आर लायक पॉलिटिकल रायवल्स ऑर वॉट एवर तुमचे एक कंबायंड स्ट्रेंथ एक मोठी लीड तुमकां मेळपाची आशिल्ली. खंय तरी तुमकां दिसता की तुमचे कार्यकर्ता तांचे कार्यकर्ता जेन्ना म्हणजे एक क्रॉस ओवर जाता खंय तरी पीपल आर अपसेट विथ दॅट मूव. दे आर डेफिनेटली अपसेट विथ दॅट मूव. बट आमकां इतलें ताजो परिणाम जातलो अशें दिसूं नाशिल्लें. पूण डेफिनेटली आमी म्हाका दिसता जेन्ना तांकां हाडलें तेन्ना आमी मातशें लेट हाडलें. आमी म्हाका दिसता तांकां मातशें पयलीं हाडिल्ल्यार वी कूड हॅव अ नायस कॉर्डिनेटेड टीम. आमी लास्ट मोमेंटार हाडिल्ल्या कारणान सगळें कन्फ्युजन जालें. वी एक्सेप्ट दॅट आमचे कडल्यान खंय फ्लॉज जाले ते बट वी वील डेफिनेटली ट्राय टू इम्प्रूव ऑन. डिस्पायट गिविंग अ कन्सिडरेबल लीड तुमकां एक अनहॅपीनेस आसा बिकॉज यू कुड नॉट अचीव द ड्रीम लीड दॅट. आज एक खुशी आसा की परत एकदा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी परत एकदा शपथविधी घेवन तिसरे फावटी प्रायम मिनिस्टर जाता म्हणून. पूण जेन्ना पार्टीन तुजेर इतलो विश्वास दवरिल्लो आनी खंय तरी तो जायना जाल्यार आमकांय वायट दिसता दॅट वी हॅव फेल्ड समवेर टू गिव दॅट नेसेसरी लीड. सो आमकांय डेफिनेटली वायट दिसलां एंड वी वील डेफिनेटली ट्राय टू वर्क मोर हार्ड. तुम्ही पळयतात GNH. अब पंचामृत के हेल्दी फोर्टिफाइड राइस के साथ मिलेंगे हेल्दी फोर्टिफाइड आटा, नेचुरल एंड केमिकल फ्री कोल्ड प्रेस ऑयल एंड न्यूट्रिएंट्स फिल्ड पिंक सॉल्ट. संपूर्ण पोषण, स्वस्थ जीवन, घर घर में पंचामृत.